हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर कालच्यान आमचो भाई किल्लो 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 करता आणि न्यूजूय कितले न्यूज रे सारखे. अरे तुमकां हीच कामां करपाक हाडल्यात, ती कामां तुमी करिना जाल्यार कोण करतले. पूण एक रिक्वेस्ट आहा, तो किल्लो रेनोवेट करून प्रायवेट कंपनींक भाड्याक दिवन कमिशनां खावं नाका आणि रेनोवेशनाचें बीन कितें मेळपाचें आहा कितें रे. चडूच किल्लो किल्लो करता. पयलीं तो पायलट पॉयंट आहा न्हू, तो रेनोवेट कर. थंयसर खूब टुरिस्ट येताले सारखे. गोंया सरकाराक रेव्हेन्यू मेळटलो. पायलट पॉयंट पयलीं रेनोवेट कर. आणि दुसरें म्हणजे MPAन वच आणि चेअरमॅनाक सांग आमच्या लोकांक मातशें कामाक घे म्हणून. कितें आमचे लोक चडशे MPTचेरूच डिपेंड आसलेले, आयज MPA जाले ती. तो तांकां सांग. आनी परत परत डोम घातला म्हणू नाका. कितें रे, कोल पोल्युशन जाता ते कोल पोल्युशन जातात. डोमान तितलेशे व्हडलेशे कांय कमी जावचें ना. आमचो डिमांड आसलेलो गोंयान कोळसो नाका, तुजोय डिमांड आसलेलो गोंयान कोळसो नाका. आनी पत्रकार भावांनी ताका विचारपाची गरज आसा, तुजो जो डिमांड आसलेलो गोंयान कोळसो नाका म्हणून, तो आयज खंय गेलो काय म्हणून. डबल ट्रॅकिंगाकूय तूं येयल्लो थंयसर उबो रावपाक रातचो. हांवूय आसलो तुज्या वांगडा. कितें रे हां, कळ्ळें तुका. आनी ताका दांत घालपाक पयशे दी. कविता बरयल्या आतां, आयक. भाई किल्लो किल्लो करता, कवितेचें नांव भाई किल्लो किल्लो करता. कालच्यान बातमी दाखयता, भाई आमचो किल्लो किल्लो करता. अरे तुका कामाच करपाक हाडला. इतको हुयेली आनी बोबो कित्याक मारता. भाई आमचो किल्लो किल्लो करता. अशें दिसता ताका राजा कसो किल्ल्याचेर बसपाचो आसा. आमच्या गांवांत खूब वर्सां राज्य करपाचें आसा. पूण भाई लोक तुका कंटाळा. फुडल्या फावटी तुका घरा बसोवपाचो आसा. पत्रकार भावानो, तो पयलीं कोळशाचेर उलयतालो. पत्रकार भावांक सांगता, पत्रकार भावानो, तो पयलीं कोळशाचेर उलयतालो. कोळसो आपूण काडटलो म्हणून सांगतालो. ह्याच कोळशाच्या मुद्द्याचेर जिखोन येयलो. आयज तो कोळशा कंपनीच्या फुड्यान वचून हप्त्या खातीर आडवो पडलो. किल्ल्याचें पुनर्वसन करतलो. आग्वाद जेल भाड्याक दिल्या तशी हो किल्लो प्रायवेट कंपनीक भाड्याक दितलो. आपूण तेचेर कमिशन खातलो. आमकां डेव्हलपमेंट केला म्हणून सांगतलो. मागीर आमकां डेव्हलपमेंट केला म्हणून सांगतलो. पत्रकारान विचारलें, समाजसेवक झाडाचेर उलयता. तो म्हणटा तांकां खबर नासतना उलयता. मागीर सांग मरे, झाडाक नंबर कोण घालता? ती झाडां मारपाक नंबर कोण घालता? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपणाक खबर ना म्हणटा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक विचारलें जाल्यार आपणाक खबर ना म्हणटा. ती झाडां मारीत जाल्यार तुका सारकें दाखयता. आमकां कामां कित्याक ना? MPAक विचारपाक तुका कापासतात ना. विचारलें जाल्यार तुका हप्तो मेळपाक ना, तुजें पोट भरपाक ना. आमकां कामां कित्याक ना म्हणून MPAक विचारलें जाल्यार तुका हप्तो मेळपाक ना, तुजें पोट भरपाक ना. हे पोके फार मारूं नाका. आमकां किल्लो किल्लो म्हणून तुज्या फायद्या खातीर पिश्यान काडूं नाका. हे खापरेश्वराचें स्थळ. हांगा नाटकां करूं नाका. ते शपथी घेवन तुमी हेवटेनसून तेवटेन गेल्यार म्हारग पडटलें. हां, फोटींग मरे तूं. विश्वासघातकी मरे तूं. कोण उलयना जाल्यार ना उलोव, हांव उलयतलों. आईक गाळी मारल्या तुवें, तुजो बदलो घेतलो. तुका मारून न्हू, तुका शब्दांनी काबार करतलो. कितें रे, तूं जितले बरें करशीत जाल्यार बरें उलयतलो. हांव खरें सांगता, बरें करशीत बरें उलयतलो, वायट करशीत जाल्यार वायट उलयतलो. आनी ताका सांग फाल्यां व्हिडिओ काड म्हणून म्हाजेर. हां, दांत घालपाक पयशे दी ताका.